एझिकिएल, इस्रायलाक आशिर्वाद. चॅप्टर 36. मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या पर्वतांक संदेश दिवन अशें सांग. इस्रायलाच्या पर्वतानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, दुस्मानान तुमचे विशीं म्हणलां, आरे रे, थीर रकोल पर्वत आमचेंच जालें रे आतां. देखून संदेश दिवन तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, शेजारच्या राष्ट्रांनी तुमकां पाड केले आनी तुमकां सारकेच मोस्तिले. अशें तुमी दुसऱ्या राष्ट्रांच्या ताब्यांत पडले आनी लोकां मदें तुमी चाडयांचो आनी केण्यांचो म्हाल जावंक पावले. देखून इस्रायलाच्या पर्वतानो, सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात. सर्वेस्पर देव पर्वतांक आनी दोंगरांक, व्हाळांक आनी फालक्यांक, लोक नासलोल्या आनी ओसाड पडलोल्या दोंगरांक अशें सांगता, भोंवतणच्या सर्व राष्ट्रांनी तुमकां सारकीं लुटलीं आनी केण्यांचो म्हाल केली. ह्या पासत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हेरां राष्ट्रां आड आनी एडोमा आड म्हजो राग बरोच पेटला आनी ह्या रागान हांव उलयतां. संतोसान मुरगटून आनी सारकीच बेपर्वा करून तांणी म्हजो देस आपल्या ताब्यांत केलो आनी ताचीं चोरवाचीं मैदानां लुटलीं. देखून इस्रायलाच्या देसा विशीं संदेश दी आनी पर्वतांक आनी दोंगरांक, गोलांक आनी फालक्यांक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, म्हजे प्रेमाशेन आनी म्हज्या जळट्या रागान हांव उलयलों, कित्याक तुमी राष्ट्रांची लज भोगली. ह्या पासत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवें म्हजो हात उबारला आनी तुमचे भोंवतणच्या राष्ट्रांक केण्ण्यो भोगच्यो पडटल्यो म्हूण हांव सोपूत घेतां. पूण तुमचेर इस्रायलाच्या पर्वतानो झाडां रुखांचे खांदे पसरतले आनी तांकां म्हजे परजे इस्रायला पासत भरपूर फळां जातलीं, कित्याक तीं वेगींच परतून येवचीं आसात. पळयात, आतां हांव तुमचे वाटेन आसा आनी तुमकां प्रसन्न जालां म्हूण दाखयतलों. तुमचे जमनीची नव्यान नांगरणी जातली, बियांची वोंपणी जातली. हांव तुमच्या लोकांची संख्या वाडयतलों, इस्रायलाच्या आख्ख्या घराण्याची, खरेंच सगल्यांची, आनी नोंगरा लोकान भरोन येतलीं आनी ओसाड पडलोल्या गांवांनी नव्यान घरां बांदून येतलीं. तुमचेर रावतल्या लोकांची तशेंच मोनजातींची संख्या वाडयतलो. तीं वाडत आनी चडत वयतलीं. मागां तुमगेर आसलो तसो आतांय तुमगेर लोक रावसो करतलो आनी तांची परिस्थिती आदले परस अदीक सुदारशी करतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. इस्रायल म्हजे परजे, हांव तुका नव्यान तुजी देसांत जिवंक परतून हाडटलो. तूं तो देस तुज्या ताब्यांत घेतली आनी तो तुजोच जातलो आनी तो आनी केन्नाच भुरग्यां विरेत उरचो ना. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, लोक तुका म्हणटा, तूं मनशांक गिरासताय आनी तुजें राष्ट्र भुरग्यां विरेत दवरताय. देखून ह्या फुडें तूं मनशांक गिरासची नाय आनी तुजें राष्ट्र भुरग्यां विरेत दवरची नाय, उलयता तो सर्वेस्पर देव. ह्या फुडें राष्ट्रांच्यो केण्ण्यो तुका आयकूंक दिवचो ना आनी राष्ट्रां मुखार तुका आनी केन्नाच लज भोगची ना आनी तूं आनी केन्नाच तुजो देस भुरग्यां विरेत दवरची नाय, उलयता तो सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, इस्रायलाचें घराणें आपल्या देसांत जियेतालें तेन्ना तांणी तो देस आपले चालीन आनी कर्तुबांनी भश्टायलो. म्हयन्याचें जाल्ल्यान मेल्ली जाल्ले एके बायले सारकी जाल्ली तांची चाल म्हजे मुखार. अशें आसून हांवें म्हजो क्रोध तांचेर वारयलो, कित्याक तांणी देसांत रगत विखरायल्लें आनी कुड्ड्या देवांची सेवा करून तो देस भश्टायल्लो. आनी हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिंपडायलीं आनी अशें वेगवेगळ्या देसांनी तीं शिंपडून गेलीं. तांचे चाली आनी तांच्या कर्तुबां प्रमाणें हांवें तांची नीत केली आनी ज्या ज्या राष्ट्रांनी तीं पावलीं थंयसरूय तांणी म्हजें पवित्र नांव भश्टायलें. कित्याक तांचे विशीं लोक म्हणूंक लागलो, हीच ती सर्वेस्पराची परजा, तरी ताच्या देसांतली तांकां भायर वेचें पडलें. पूण इस्रायलाचें घराणें पावलें त्या राष्ट्रांनी तांणी म्हजें पवित्र नांव भश्टायलां. देखून त्या म्हज्या पवित्र नांवाची शीम राखचो म्हाका हुस्को आसा. ह्या पासत इस्रायलाच्या घराण्याक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, इस्रायलाच्या घराण्या तुजे पासत हांव हें करिना, पूण फकत तुवें राष्ट्रां मदें भश्टायल्ल्या म्हज्या पवित्र नांवा खातीर. म्हज्या नांवाची पवित्राय राष्ट्रां मदें भश्टून गेली, तुमीच ती भश्टायल्या. ह्या म्हज्या नांवाची पवित्राय हांव नव्यान राखून दवरतलों. आनी जेन्ना तुमचे वरवीं तांच्या दोळ्यां मुखार हांव म्हजी पवित्राय फांकयतलों तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण राष्ट्रां वळखूंक पावतलीं. कित्याक हांव तुमकां राष्ट्रांतलीं भायर काडटलों आनी सगळ्या देसांतलीं काडून नव्यान जमा करतलों आनी तुमच्या खाशा देसांत परतून हाडटलों. तेन्ना शुद्ध नितळ उदक तुमचेर वारयतलों आनी तुमी शुद्ध नितळ जातल्यात. सगळ्या तुमच्या मेल्लेपणांतलीं आनी मुर्तींक लागून तुमकां लागलोल्या घाणयाऱ्यांतलीं हांव तुमकां शुद्ध करतलों. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलों आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलों. तुमच्या आंगांतलें तुमचें फातराचें काळीज हांव कोंचून काडटलों आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलों. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलों आनी तुमी म्हज्या कायद्यांच्या मार्गार चलशें करतलो आनी तुमी म्हजे निर्णय मानान वळखून घेतल्यात आनी सांबाळटल्यात आनी हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देसांत तुमी रावतल्यात आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात आनी हांव जातलो तुमचो देव. त्या भायर तुमकां मेल्लीं करतात त्या सर तुमच्या कर्तुबांतलीं हांव तुमकां सोडयतलो. हांव अरोवाक आज्ञा दितलो आनी तो सभापर्यान सुभापणान वाडयतलो आनी ह्या फुडें तुमकां आनीक दुकळ भोगूंक दिवचो ना. हांव रुखांचीं फळां आनी शेताचें उत्पादन वाडयतलो. अशें ह्या फुडें दुकळ पडला म्हूण राष्ट्रां मदें तुमकां बेमान भोगचो ना. तेन्ना तुमचे वायट चालीचो आनी कर्तुबांचो तुमकां उगडास येतलो. तुमच्या गुन्यांवाक आनी ओळशीकोण्या कर्तुबांक लागून तुमकां तुमचोच कांटालो येतलो. हें मात जाणो जायात, तुमचेच पासत हें हांव करिना, उलयता तो सर्वेस्पर देव. इस्रायलाच्या घराण्या तुमचेच चाली पासत लोजेन भरोन तोंड धांपात. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमच्या गुन्यांवांतलीं हांव तुमकां शुद्ध करतलो. त्या दिसा हांव नगरान नव्यान लोकान भरतलो आनी गोट्टान जाल्ले गांव नव्यान बांदोन अशे करतलो. आदीं सगळीं येती वेती हे जागे ओसाड पडल्यात म्हूण पळयतालीं, तर त्याच जाग्यांतले लोक पीक काडटलो आनी लोक अशें म्हणटलो, हालींच ओसाड पडलेलो आसलो तो देस आतां एडन बागे सारको जाला आनी आदीं घट्टान जाल्लीं मोडोन पडलोलीं आनी सोडून दिल्लीं नगरां आतां कोटां जाल्यांत आनी तातूंत लोक ठिकाण करून आसा. मोडोन उडयल्लें सगळें हांवें सर्वेस्परान नव्यान बांदून काडलां म्हूण आनी पाड जाल्ले ते जमनींत हांवें नव्यान रोयलें म्हूण तुजे भोंवतणी अजून आसात तीं राष्ट्रां वळखूंक पावतलीं. हांव सर्वेस्पर अशें सांगून दवरतां आनी हांव अशें करतलोंच. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, आनीक एक म्हजे अपुरबायेची खुणा तांकां दितलो. इस्रायलाच्या घराण्याक नव्यान म्हजेशी येवन म्हजी मदत मागूंक दितलो. मनशांचो हिंड जाल्ले परी हांव तांची संख्या वाडयतलो. बलिदानांक तयार केल्ल्या मनजातींच्या हिंडा परी जेरुजाल्याक दबाजीत उत्सवाक हाडलेल्या हिंडा भाशेन अशेंच तुमची ओसाड पडलेली नगरां मनशांच्या हिंडांनी भरून येतलीं आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें. देवाचें उतर हें.